आमी आयज पळयता की गोवा एक टुरिजम हब आसलो आसलो आतां ना. आतां एक मर्डरर, डेकॉयटी, ड्रग पेडलर, प्रॉस्टिट्यूशन हें सगळें जाल्लेलें आसा. आयज आमी म्हापशान पळयल्यार त्या दिसा डेकॉयटी म्हापशाची गजाल आयची कालची न्हू. आमी पळयलां की रायकर ज्युवेलर्सा कडेन थंय मर्डर सुद्दां जाल्लेलें आसा. जे फेस्टिवलाच्या टायमार अशें मर्डरर, डेकॉयटी जाता आनी त्या खातीर होम डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंटान सरकार न्हिदलेलो आसता. जेन्ना अशें व्हडलें कितें जालें उपरांत जागो जाता पळोवंक गेल्यार. आतां फाटल्या म्हयन्यांतूच आमी पळयता की तालिगांव आसल्या एक प्रसिद्ध बिझनसमॅनाच्या घरान वयस्तीक लोकांगेर चोरी जाल्ली. ताचो ठाव ठिकाण घालूंक मेळोंक ना. सुशेगाद रावले ते. आनी त्या खातीर कितें जालें, त्या चोरांनी आनी त्या रॉबरांनी चड हें मेळ्ळें की बाबा हांगा कांय फरक पडना. हांगा चोरल्यार पुलीस थोड्या दिसांनी विसरून वयता, जावं सरकाराक पडलेलें ना, होम डिपार्टमेंट न्हिदलेलें आसा म्हणटात. आनी त्या खातीर ही सेकेंड चोरी जाली. अशें हांव कित्याक म्हणटा की सेकेंड चोरी आतां ते म्हणटा की तितून लिंक आहा म्हणून तेंचें. आतां लिंक आहा काय ना तें आमकां खबर ना. पण एक दुर्दैवाची गोश्ट, एक म्हाका दिसता एक हायटॅक म्हणून येता म्हापशान एक प्रसिद्ध आनी बरे लोक दोतोर, बिझनसमॅन हे हावजींग बोर्डान गणेशपुरींत रावतात. कळ्ळें. बाकीच्या वाठारांनूय रावतात. पण एक ती एक एरिया जी एरिया कनेक्टेड आसा, पुलीस स्टेशन लागीं आहा, आमदाराचें घरूय लागीं आहा. आमदार सांगता की आपल्या घरा कुशीकूच चोरी जाली म्हणून. आनी हे खंय अशें खंय म्हापशान जायत आसा. होय न्हिदलेलो आहा तो आमकां खबर आहा, BJP न्हिदल्या ती खबर आहा. कळ्ळें. पण हेका आतां कायदो सुवेवस्था कोण दितलो काय कितें. कळ्ळें. म्हापशान एक सादे ट्राफिका खातीर म्हाका टो व्हॅन ना एक्चुली पळोवंक गेल्यार. सांगपाचें कित्याक की हे बारीक गोश्टी ना, ते व्हडले गोश्टी हे कितें करतले काय कितें. हेंकां आतां धरल्या सांगता की हे खंयचे तरी आमकां धागे दोरे लागल्यात आनी आमी तांकां धरतले. आरे बाबा, थंयच्यान सुटल्या बरोबर तुमी धरपाक जाय. तुमकां खबर आहा हेच्या पयलीं सुद्दां चोरी जाता ती 2 ते 5 दरम्यान जाता. आनी पेट्रोलिंग म्हापशान सोडून दी, फूल गोंयान म्हापशान पेट्रोलिंग सारकें जायना. हें पेट्रोलिंग फक्त नांवा पुरतें जाता. हेच्या पयलीं आमी पळयलां की लक्ष्मीनारायणचें देवूळ फोडलेलें आहा. बोडगेश्वरा कडेन आमचो देवा कडेन कितलींशीं देवळां हितून फोडलेले. हितूनसून कितें तरी. आनी हे फक्त ह्या BJPच्या गव्हर्मेंटान डेकॉयटी, रॉबरी, ड्रग्स पेडलर्स, प्रॉस्टिट्यूशन हे वाडल्या. हेल्थी ट्युरिस्ट म्हणटा ते ना. ट्युरिस्ट हांगा येवपाचे बंद जाल्यात. कारण हांगा रॉबर्स येवपाक लागल्यात, चोरयो करपाक लोक येवपाक लागल्यात, ड्रग्स पेडलर येवपाक लागल्यात. आमचे जे यूथ आहा, बाकीचे कोण आहा तांकां पिड्यार करपाक येयल्यात. काल आमी पळयता की कोकेन काय कितें तरी 2.5 करोड्साचें मेळ्ळें. येदो व्हडलो एमावंट कोकेन जर तुमकां थंयच्यान मेळटा जाल्यार बॉर्डर लायनीक तुमी कितें करतात. हेच्या पयलीं म्हाका दिसता खुबशे एक्टिविस्टान दाखयला की बॉर्डर लायनीक 10,000 रुपया दिवन सोडटात. आनी हे बॉर्डर लायनीन गेल्यात. म्हणजे हेंची कनेक्टिविटी, पुलीस यंत्रणाची कनेक्टिविटी, इंटेलिजन्स हे सगळें न्हिदलेलें आसा. आयज एक पोस्टर येयला, खरें खोटें आमी नको, पण आसूं शकता. कारण एक प्रसिद्ध न्यूज चॅनलान घातल्या की AK-47 खंय एक रायफल मिरामार मेळ्ळें. कळ्ळें. आतां ते डमी काय हे खंय ते सोंसतले. पण दिसपाक पळोवंक गेल्यार ती AK-47 म्हणजे तुमी चिंता गोवा खंयच्या हेचेर जाला तो. म्हणजे एक म्हाका दिसता फाल्यां आतां रॉबरीचे आनी ड्रग्साचे हेंचे एक हब कशें जाल्लेलें आसा, फाल्यां हांगा टेररिस्टाचे सुद्दां हब जावं शकता.